पर्रा नागरीक मंचाची आकाशकंदील सर्त 10 नोव्हेंबराक जातली. पुराय गोंयकारां खातीर ही सर्त उक्ती आसा. गेल्या वर्सा 4000 सर्तक वांटेकार जाल्ले. अंदू तांचे परस चड जाण वांटो घेतले अशी आस्त मायकल लोबोन उक्तायल्या. गोंय मर्यादीत णववी आकाशकंदील सर्त पर्रा नागरीक मंच संघटनेन घडोवन हाडल्या. सांजेच्या 5 वरांचेर नांव नोंदणी बंद जाली. अंदू 4000 परस चड सर्तक वांटेकार जातले अशी आस्त मायकल लोबोन उक्तायल्या. मन रिजवण करपाक मुंबय सावन समीर चौगुले आनी चेतना भट हांची कार्यावळ दवरल्या. गोंयच्या विविध लोकनाचाचेंय प्रदर्शन जातलें अशें प्रदीप मोरजकारान सांगलें. Today we are celebrating Festival of Lights. Diwali is just day after tomorrow, just 2 days away. आणि पोर्रा गांवान फेस्टिवल ऑफ लायट्स जे आकाश कंदील घराघरांनी जे लोक करता ऑल ओवर गोवा, ते आयज हिंगा येवन डिस्प्ले जाता. 4000 आकाश कंदील येवपाची आमी अपेक्षा दवरलेली आहा. गेल्या फावटी 4000 सुमार येयल्ले, 3800 येयल्ले. ह्या फावटी we are trying to cross 4000. आनी म्हाका दिसता this is one of the biggest festival in India and the world of Akash Kandils getting displayed, presented at one place. I welcome all the people of Goa, means आमी आमंत्रण दिता सगळे गोंयकारांक हिंगा येवन ह्या आकाश कंदिलाची स्पर्धेची आस्वाद घेवचो आनी तेंच्यांनी ही ही message of togetherness, message of this light, that is festival of lights, across spread करची. आनी म्हाका दिसता आयज जो समीर चौगुले स्पेशली मुंबयसून येयल्लो आहा गोंयकारांक विश करपाक, तेका हिंगासर अ, अ, लोकांनी, आमच्या स्पेशली बार्देसच्या, नॉर्थ गोवाच्या लोकांनी येवन हो तेजो धाकटुलो program which is there today in the evening at around 8 o'clock, तो तेजो आस्वाद घेवपाक सगळे लोकांनी येवचो. आतांच आमी रजिस्ट्रेशन जें आसा नवी आकाशकंदील स्पर्धा तेजें सुरू केल्लेलें आसा आनी भरघोस आमकां असो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. सांजची ही स्पर्धा जातली आनी जे कोण आकाशकंदील हे स्पर्धेक भाग घेवचो आसा तांकां विनंती आसा की आतां तुमी बेगींतल्या बेगीन हांगा आकाशकंदील घेवन येवचे आनी 5 आंक आमी रजिस्ट्रेशन बंद करतले आनी तेच्या नंतर जजमेंट जातलें. मागीर मनोरंजनाचो कार्यक्रम आसतलो आनी आयज खास म्हणजे मुंबयसून व्हडले फाकिवंत नामणेचे कलाकार समीर चौगुले आनी चेतना भट यांचे परफॉर्मन्स आसतले आनी तेच्या बरोबर गोवा जे फोक डान्सर्स आसा वेगवेगळ्या वाठारान ते तेंचे प्रदर्शन हांगा आसतलें. तेन्ना ह्या कार्यक्रमाक तुमी हाजीर रावचे, भाग घेवचे आनी आमकां सहकार्य दिवचें हे तुमकां एक विनंती आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी शिवानी सांगेलकर.